कामां जी बजेटांतल्यान जावंक जाय ती फास्ट जावपाक जाय म्हणून फास्ट स्लो जाता वो कितें एक्झॅक्टली? ना हांव तेच म्हणटालो की कामां जातात पण ती टायम बावून जावपाक जाय आनी बारीक बारीक जी क्वेरीज जी आसात ते क्वेरीज न करता आसतना कारण अधिकारी आसात अधिकाऱ्यांक सगळें खबर आसता पूण फायलीचेर बरोवपाक जाय म्हणून ते बरोवपाक जायना हें म्हजें प्रामाणीक मत आसा कारण तेजो फटको जो आसा पळय न्ही ते बरेचशे ग्रामीण भागांतल्या लोकांक मेळटा ज्या लोकां खातीर आमी आज सरकार चलयतात आनी जे लोक सरकाराक निवडटात किंवा आमदारांक निवडटात आपली कामां जावपाक जाय म्हणून कशें आसा सरकारी अधिकारी जर बारीक बारीक गोश्टीचेर जर बोट धरून जर रावले जाल्यार वी कॅनॉट रन द गव्हर्नमेंट. सो तुमचे फायल्यो ह्यो जाता वयर सकयल नॉर्मली सगळ्यो जायना पूण कशें आहा जी खरोखरूच जी मना पासून आमी आज काम करता तें जावपाक जाय त्या गोश्टी कडेन जर अडले जाल्यार तें सामान्य तें बरोबर. बट आर दे पर्पजली डिलेड टॅक्टिक्स? दॅट आय डोंट नो बट इट पर्पजली जर डिले जाता जाल्यार ताज्या फाटल्यान कोण आसा कित्याक लागून करता किंवा आमकां जेन्युइन रिजन्स जी आसा पळय जी कारणां आसा ती सांगून आपूण हाडून सांगल्यार जाता. क्वेश्चन डज नॉट अरायज ऑफ दॅट बट म्हजे कडेन बाबा पयशे ना बजेटान पयशे ना हें आमकां सांगलें जाल्यार काय बट इट शूड बी व्हेरी ट्रान्सपरंट कारण प्रत्येक मनीस जो आसा जे बेनिफिशरी जे आसा बेनिफिशरी आमकां आमचे कडेन जे वेळाचेर फॉलोअप करता त्या वेळाचेर आमी कितें उत्तर दिवपाचें हो एक प्रश्नचिन्ह मुखार जाता म्हणून ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी जावपाक जायना त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचार करप हें तितलेंच